रेल्वे स्टेशनाचो वास्कोचो फ्लॅग रेल्वे स्टेशनार आयला पळया झेत केला हेंच्यांनी आनी ह्या फ्लॅगा चार चार ऑरेंज आहा तेकाय डबल कलर आहा ग्रीन आहा तेकाय डबल कलर आहा म्हणजे कितें दाखोवंक सोदता हे लोक म्हाका तुमी सांगा कितें दाखोवंक सोदता हे लोक तांकां हो राष्ट्राचो अपमान डबल डबल टिबल टिबल एक कलर आनी धड ते लावप ना जर लावपाचेच ना कित्याक हे झेत मारून हो फ्लॅग लावपाचो हांगासर येद्दो व्हडलो खामो केलो आनी येद्दो व्हडलो 10,000चो 15,000चो फ्लॅग लावपाचें काम केलां सगळें डुप्लिकेट करपाक झेत मारप आनी मागीर सोडून दिवप आनी मागीर कितें आसा कोण पळयता कितें पळयता पूण लोकांची आज कंप्लेनी आसा लोक सांगतात येवन हे पळय हांगा डबल कलराचो फ्लॅग जाला म्हणून जर लावपाचें ना जाल्यार बंद दवरा तुमी झेत कित्याक मारता हांव आतां रेल्वे स्टेशनार गेले रेल्वेवाले सांगता ते आमचो न्हू म्युन्सिपाल्टी म्हणून न्हू आनी म्युन्सिपाल्टी सांगता ताका खंय एका फ्लॅगाक खंय 10,000 खर्च आहा खंय आतां खंय हाडूंक ना खंय हाडल्या उपरांत चेंज करतले जाल्यार असलो लावन देशाचो आमच्या गोंयचो अपमान करनाकात न्हू तुमचें कितें हें तें कळटा हेतूनच सारको डबल कलर व्यवस्थित कळटा पळय आमी आज वास्को रेल्वे स्टेशनार आसा तुमी आमी तुमकां दाखयले की फ्लॅगाचो कलर कशा रितीनी चेंज जाला ग्रीन आहा ताका जॉयंट केला तो पोपटी जाला वयर ऑरेंज आहा ताकाय बी एक हें केला जॉयंट केला तो मागीर मदीं सर्कल आसा ताकाय बी कपडे जॉयंट करून बरोबर आसा कितें तरी व्हडलें जाता जाल्यार म्हाका एक सांगपाचें आसा तुमकां जर येदो व्हडलो फ्लॅग हांगा रावपाचो न्हू आनी तुमकां जर करपाचें नासलें कित्याक हो येदो व्हडलो फ्लॅग लायला कसले झेत मारता कित्याक लागून मारता हांव पयलीं रेल्वे स्टेशनार गेलें हो रेल्वे स्टेशना वयलो फ्लॅग म्हणून रेल्वेवाले सांगता आमकां म्युन्सिपाल्टी म्हणून म्युन्सिपाल्टीचे ऑफिस हेका फोन केलो कॉन्सुलराक जाल्यार कॉन्सुलर सांगता म्हाका ना चेअरपर्सन कॉन्सुलर न्हू चेअरपर्सन सांगता म्हाका ना ताका एका फ्लॅगाक 10,000 लागता 10,000 ताका लागता तुमकां कोणें सांगलेलो येदो व्हडलो फ्लॅग लावपाक आनी कोणी तो फ्लॅग तुमकां धाडलो तो 10,000 घेता तो असली विलेवाट लावपाची तो कितें पाकिस्तानासून येयलो त्या फ्लॅगाक कसो रंग आसता आमचे तो खबर ना सेम कलर जर तुमकां मेळना जाल्यार फ्लॅग लावं नाका बंद करून दवरा ते कित्याक जाय हे अपमान करून घेवपाक हे कितें आमी पाकिस्तानाक आसा म्हणून तेंच्या देशाचो आमी हांगासर लावंक जाय म्हणून लायला तुमकां सगळ्यान पयलीं हांगा लावपाक आनी झेत मारपाक तुमी आमी आनी फ्लॅग लायलो म्हणून झेत मारता तुमकां पयलींच्यान खबर ना ताका 10,000 खर्च जातलो ना ताका खर्च जातलो लोक तेंचेर हे उलयतले ते उलयतले म्हणून फ्लॅग म्हणटा तो एक ऑरेंज वयर आसूंक जाय मदीं व्हायट पूर्ण आसूंक जाय आनी ग्रीन आसूंक जाय सारको तो वेवस्थीत आसूंक जाय चक्रय तेजें वेवस्थीत आसूंक जाय जो कोण फ्लॅग करता तो पाकिस्तानी का कितें का तुमी ताका पाकिस्तानासून धाडलेलो हें करपाक फ्लॅग थंयसून हाडपाक लायलो म्हणजे आमचो अपमान करपाक हेज्यात तुमकां कोणें मार सांगलेलो तो जाता इतलो बेगीन देंवोवपाचो आनी आज खंय कांय मेळोंक ना म्हणून खंय चडयला कित्याक आतां आमी पळयता कितले दीस म्हाका कितले सकाळच्यान हांव वास्को भोंवता 3-4 लोकांनी म्हाका सांगलें फ्लॅगाचो रंग पळय पळय तेजी दशा कितें केल्या ती तुमी देशाचो बरें झेत मारतात आनी हो पळय फ्लॅगाचो तुमी अपमान करतात म्हणून पळयलें तुमी व्हडलें झेत मारता हे आमी अशें करतले आनी तशें करतले हे पळया देशाचो अपमान गोंयचो अपमान आनी आज आनी आमचो स्वतंत्र दिसाचो दीस आनी हेंच्यांनी अशें केलां हांव रिक्वेस्ट करता म्युन्सिपाल्टी कडेन जाता तितलो बेगीन तो देंवया आनी जर फ्लॅग तुमी हाडटा कोणा कडलो तो प्रॉपर पळया आनी मागीर हाडा कित्याक तुमी येदो व्हडलो फ्लॅग करना खंयसून तरी तो तुमी मागयता जाल्यार ताका सारकें कर म्हणून सांग जाल्यार कित्याक पयशे दिले ताका आनी कित्याक हे झेत मारला पळयला न्हू तुमी कसो डबल टिबल कलर जाला तो 5 कलर जाल्या थंय 3 कलराचो 5 कलर जाला आनी फळे 5 कितें 6 जाल्या अशें करून ते वाट लावन दवरलेले फ्लॅग म्हटल्यार ताका पयलीं अपमान करप न्ही फ्लॅगाक सकयल पडलो सुद्दां जाल्यार फ्लॅग काडटात आनी तुमी हांगा रंग तुमकां जाय जाय तसो तुमी तुमचें राज्य चलयता आनी मागीर झेत मारता आमी हें केलें आनी आमी तें केलें म्हणून हो असलो अपमान करनाका जाता इतले बेगीन हो देंवया नाल्यार तेजेर कारवाई करा हो न्ही एअरपोर्टा वयरचो फ्लॅग कळ्ळें तुमकां हो सुद्दां जॉयंट केल्लो आसा पूण हेजो कलर पळया परफेक्ट आहा आनी तुमकां खबर आहा न्हू
म्युन्सिपाल्टीचो कलर वास्कोचो तो कसो आहा हे सगळे कलरा बद्दल सुद्दां हांकां अभिमान ना, देशा बद्दल अभिमान ना, हे सगळे नाटकां चल्ले. कलर आहा सामको वेवस्थीत हय बी जॉयंट केल्लोच आसा, पळया तुमी कळटा तुमकां.